तुमी उसारची उतरां अर्थपूर्ण आसूं दी. भावार्थाची उसारणी. म्हजे लागीं शांत मन आनी बरी चिंतनां आसात म्हूण हांव घोशण करतां. सलवानाची चिंतना न्हय, भावार्थान हांव सगळें करूंक शकता. हांव मागलोलो, हांव सुसज्जीत, हांव सत्यवंत. म्हज्या चिंतनांक देवाची उतर सदांच मार्गदर्शन दिता. कसलीच अडचण म्हाका सोलवंक शकना, कित्याक म्हजें मन जैताक थीर जाला. दैवीक भलायकेची घोशणा. हांव ह्या संवसाराच्या तत्वा वयर, सैतान मरण आनी पिडे वयर राजवट चलयता, कित्याक हांव देवातावन जल्मला. क्रिस्ताचें जिवीत म्हजे थंय महिमेतावन महिमेक प्रगटीत जाला आनी हांव दैवीक बुनयादीच्या जनवायेन चलतां. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरला, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरला, हांव ग्रेस्त जावन आसा, हांव सत्यवंत, हांव मागलोलो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुलाच्या आदारान आसा. हांवें कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणान वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्धी जाला. हांव आयन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफल जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसामात जोडून घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मन आसा. म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कणगेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेन सदांच स्पश्ट जावंक व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदून वचूंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गंटींक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतानी उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर इगोवन केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी सोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक, पोपिसांक आनी सात पिडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्तकणान जिवीत आसा. म्हजी हाडां, संद, शिरो आयोजीत घट आनी धीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा, नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी. म्हजे केंसाचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावूंक फर्मायतां आनी खंय वाडावल गरज आसा थंय ग्रंथ्यांक वाडावल उलयतां. म्हजे दांत, निज्जोची हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सर, जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे सदन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था. हांवें सेवले सगळे कान जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरायता आनी त्याच उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव तरसो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावरते कामचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, हळसाय, कोबरो, निधन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटां. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचले हर एक म्हजें जिवीत भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान कानान, धुळीन आनी मनजाती निमची जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर रजवजालो म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकान उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताची संचय सकत भलायकेची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयेचे जिवाकान उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनसर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जिवाकोशान उत्पत्ती जावची विसकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलानंद रावूंक आनी पाड जीवकोश जिनसांक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्तीर आनी जैवीक क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया. आमेन.
देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, कळीत आसा. शॅलोम.